तुमका सगळ्यांक माझ्या कडल्यान नमस्कार। आजचो आमचो हो जो व्हिडिओ हा तेका आमी आज कोंकणीन काडपाची ट्राय केला, कारण खूप जाणांनी म्हाका म्हटले की हांव जे हिंदीन तांकां सांगता तितून ते कम्फर्टेबल ना, थोडे टर्म्स आहा ते तांकां कळना, सो तांकां ते कोंकणीन एक्सप्लेनेशन जाय आसले। सो आयज हांवें कितें डिसायड केला की एक व्हिडिओ कोंकणीन करपाची आणि तुमकां सगळ्यांक विचारपाचें की खंयची लँग्वेज आहा जी तुमकां कम्फर्टेबल आसा। सो ती जी लँग्वेज आहा आमी फुडें कंटिन्यू दवरतले। आता आजच्या व्हिडिओ आमी स्टार्ट करूया। जशें तुमी थंबनेलान सुद्दां पळयलां आसतलें की NMDC म्हणून एक शेअर आहा, तितून आमकां थोडे प्रॉफिट जाता। सो ते आमकां कशें जालें, आमी खंयची ट्रिक भितून यूज केली ती आयज आमी एकदां पळोवया। तेका लागून आतां हांव तुमकां चार्टाचेर घेवन वयता। सो थंय तुमी मातशें पळया की हांवें कशी ते एनालिसीस केल्ली। एनालिसीस म्हटल्यार कशें हांवें स्टडी केल्ली की कशें हे वयर वचूं शकता नाल्यार सकयल येवं शकता, ते तुमकां आतां हांव चार्टाचेर दाखयता। तर आतां आमी चार्टाचेर येयलेले आहा। तुमकां हांगा दिसतलें की हांगा निफ्टी 50 म्हणून बरयल्लें आहा। सो निफ्टी 50 म्हटल्यार कितें, आमचो एक इंडेक्स आसता, भितून 50 स्टॉक्स आसता। सो तो तुमचो निफ्टीचो चार्ट फॉर्म जाता। तशेंच भितून जे सगळे स्टॉक्स आसता तेंचे सुद्दां तुमी चार्ट्स पळोवं शकता। जशें तुमकां हांगा डॉक्टर रेड्डी म्हणून दिसतलें, मागीर इन्फोसिस, हे सगळे तुमचे चार्ट्स आसता हांगा। तर असोच आमचो एक चार्ट आहा NMDC म्हणून। पयलीं तुमकां हांव दाखयता आमकां कितले प्रॉफिट जाल्ले ते। सो तुमी हांगा पळोवं शकता की NMDC फ्युचर म्हणून दिसता तुमकां। हांगासर म्हाका 45,000चे प्रॉफिट दिसता हांगा। ओके, सो ते आयज आमची प्रॉफिट जालेले आहा। आतां आमी चार्टाचेर या आनी पळोवया की एकदां हांवें कितें एनालिसीस केल्ली। तो सगळ्यान पयलीं हांव NMDCचो चार्ट आहा तो ओपन करता। हांगा तुमचो NMDCचो चार्ट हांगा तुमच्या फुड्यान येयल्लो आहा। जाल्यार तुमकां खबर आहा की सगळ्यान पयलीं आमी कितें करप आसता, सगळ्यान व्हडलो टायम फ्रेमाचेर वचप आसता। सो सगळ्यान व्हडलो तुमकां हांगा टायम फ्रेम 1 मंथ दिसतलो। ओके, सो 1 मंथार तुमी क्लिक करपाचें। तर तुमी हांगा पळोवं शकता की NMDCचो जो चार्ट आहा तो हांगासल्यान वयर वयता। आनी तुमी सगळे जाण एक रूल याद दवरा की जो चार्ट वयर वयता तेका तुमी केन्ना विकपाचो ना, आनी जो सकयल वयता तेका केन्ना बाय करपाचो ना। तो आहा NMDCचो चार्ट। एका एकदां आमी बारीक टायम फ्रेमान कन्वर्ट करूया। सो मंथली टू हांगासर वीकली दिसतलो तुमकां, म्हटल्यार ही एक जी कॅन्डल आहा ती फूल विकाची कॅन्डल हांगा दिसता ती। ओके, सो वीकली टू समज आमी डेली केलो, तुमकां हांव मागीर दाखयतलो हांवें खंयच्या टायम फ्रेमार तेका सिलेक्ट केल्लो तो हो जो चार्ट आहा तुमच्या डेलीच्या टायम फ्रेमार हांगा येयल्लो आहा। आतां जर तुका हेंची एनालिसीस करपाक जाय, तुमकां एक इंडिकेटर लागता, तेजें नांव आहा मुव्हिंग एवरेज एक्सपोनेन्शियल म्हणून। हांगा तुमी समज सर्च केलें मुव्हिंग एवरेज, तुमकां थंय दिसतलें हांगा उबो येता मुव्हिंग एवरेज। हांगासर तुमकां दिसतलें मुव्हिंग एवरेज एक्सपोनेन्शियल येयला। सो हांगा तुमी क्लिक करपाचें, मागीर तुमकां हांगा एक लायन दिसतली, ही वयर सकयल लायन दिसतली। ओके, सो थंय तुमी कितें करपाचें, हांगा 9 दिसतलें तुमकां, ते बाय डिफॉल्ट आसता, तेका डिलीट करपाचें आनी 200चेर करपाचें। ओके केल्या उपरांत तुमकां लायन आहा ती मातशी अशी सकयल येतली। आतां तुमी एनालिसीस कशी करपाची तें तुमकां दाखयता। ओके, सो हांवें जी एनालिसीस केल्ली ती तुमची हांगासर डेलीचेर नासली, तुमची 1 आवराचेर आसली। हांगासर तुमी कितें करपाचें आसता, सगळ्यान पयलीं वेट करपाचें की केन्ना हो चार्ट आहा हो ह्या 200 DMA कडेन, म्हटल्यार जी कितें मुव्हिंग एवरेज आहा तिच्या कडेन लागीं येता, थंय तुमी वेट करपाचो। ओके, आनी त्याच्या उपरांत जी कितें हायर टॉप्स आनी हायर बॉटम्स, आतां सगळ्यान पयलीं तुमकां सांगता हायर टॉप्स हायर बॉटम्स म्हटल्यार कितें तें। सो समज तुमचो एक चार्ट आहा तो समज असो अप ट्रेंड म्हटल्यार वयर वयता। ओके, आनी डावन ट्रेंड म्हटल्यार सकयल येता। सो तुजो अप ट्रेंड हो डावन ट्रेंड। जेन्ना अप ट्रेंडान चार्ट आसता तेन्ना कितें जाता, ह्यो कॅन्डल ह्यो आमच्यो कॅन्डल स्टिक्स। सो हांगासल्यान जेन्ना वयर वयता अशी कॅन्डल ह्यो, तेच्या उपरांत सकयल येता, तेच्या उपरांत ह्यो जेन्ना चार्ट वयर वयता तेका आमी म्हणटा हायर टॉप्स आनी हायर बॉटम्स। सो हांगा तुमी कितें करप आसता, जेन्ना हो जो टॉप आसता हो क्लियर जाता, म्हटल्यार हेच्या वयर वयता चार्ट, तेन्ना तुमी बाय करप आसता आनी हांगासर स्टॉप लॉस लावप आसता। सो हांगासर हेणे कितें केल्लें तें तुमकां दाखयता। तो हांगासर हो 200 कडेन हांगा येयल्लो, मागीर हो हांगा वयर गेल्लो, तेच्या उपरांत परत सकयल गेल्लो, आजून हांगासर हायर टॉप्स हायर बॉटम फॉर्म जावंक ना। सो हांगा तुमी कितें करपाचें, हांगा रावपाचें की केन्ना हायर टॉप्स हायर बॉटम फॉर्म जातलो। तुमकां आनी एक हांगा डिफिकल्टी येवं शकता की हांगा हांवें 1 आवरूच कित्याक घेतला, तो हेका लागून घेतला की तुमकां हो चेंज करीत रावचो पडटलो। तुमकां हांगा सोदचें पडटलें खंयच्या टायम फ्रेमार हो 200 कडेन येयला। आतां एग्जांपल तुमकां हांवें खंयचो दुसरो चार्ट दाखयलो, एग्जांपल घेवया आमी खंयचो एक चार्ट घेवया, समज हो अल्ट्राटेक घेवया, जाल्यार तुमकां सोदचो पडटलो खंयच्या 200 कडेन आहा। हांगा सद्या तुमकां तो 1 आवराचेर दिसना, सो आमी 2 आवराचेर या। सो हांगा 2 आवराचेर सुद्दां तुमकां दिसना। ओके, सो आमी 3 आवराचेर या एका। सो हांगा तुमकां दिसता हो मातसो पळय, हांगासर येयल्लो, हांगा मातसो असो सकयल गेला। सो आजून हितून कांय प्रॉब्लेम जावंक ना। आतां तुमी आजून कित्याक हितून एक्शन घेवपाची ना। सो तुमी एक्शन केन्ना घेवप आसता, जेन्ना हायर टॉप्स आनी हायर बॉटम येता तेन्ना तुमी एक्शन घेवपाची आसता। सो आमी परत एकदां NMDCचेर या आनी आमी कितें केल्लें तें एकदां पळोवया। सो आतां आमी NMDCचेर येयलेले आहा। सो हांगा कितें जाल्लें पळया, एकदां आमी एका 1 वराचेर परत एकदां सेट करुया। आतां हांवें एका 1 वराचेर सेट केला, म्हटल्यार जो टायम फ्रेम आहा तो 1 वर आहा। सो हांगा कितें जाल्लें पळया तुमी, वयर गेल्लो हो, तेच्या उपरांत एकदां सकयल येयल्लो। जशें हांवें तुमकां सांगलें हायर टॉप्स आनी हायर बॉटम आसता थंय घेवप आसता। सो हांगा तुमकां दिसतलें हो हायर टॉप आनी हायर बॉटम हांगासर फॉर्म जाल्लो। सो तुमचो जो एरिया आसतलो, ज्या जाग्यार तुमी घेतले, तो तुमचो हो एरिया आसतलो, हांगा तुमी बाय करप आसता आनी हांगासर स्टॉप लॉस लावप आसता। आतां स्टॉप लॉस म्हटल्यार कितें, समजा हो स्टॉक आहा तो समज वयर गेला हांगासल्यान
आणि तुमकां जाय थंय हांगा वयर वचोंक ना आनी तेच्या पयलीं हो सकयल गेलो जाल्यार एक तुमच्याकडे एरिया आसपाक जाय थंय तुमकां लॉस आसता ते बूक करून तुमकां भायर येवप आसता नाल्यार तुमकां खूब लॉस सकयल जावं शकता. सो ती एरिया आसता तुमी सदांच तिका रिस्पेक्ट करप आसता आनी सदांच ती लावप आसता. चडशे लोक कितें करता की हांगासर केन्ना स्टॉप लॉस लायना आनी हांगा घेता बाय करता पूण तेंचे मागीर कितें जाता तांकां खूब लॉस जाता कारण हो स्टॉक केन्ना केन्ना वयर मातसो वयर वयता आनी एकदां सकयल वयता मागीर सो त्याच्या खातीर तांकां खूब लॉस जाता. म्हणून सदांच हो जो स्टॉप लॉस आसता तो सदांच लावपाचो आसता. तो हे तुमकां हांवें स्टॉप लॉसाचें सांगलें आनी हायर टॉप्स हायर बॉटमाचें सांगलें. सो हांगासर तुमी पळोवंक शकता की हांगासर हायर टॉप्स हायर बॉटम हांगासर फॉर्म जायत आसलो वयर वयतालो सकयल येतालो वयर वयतालो सकयल येतालो परत हांगा वयर गेलो सकयल येयलो परत वयर गेलो. आतां हांगा कितें जालें हायर टॉप्स हायर बॉटम जी आहा हांगासर तेणी ब्रेक केलो. हांगा ही जी तुमकां रेड कॅन्डल दिसता हांगासर सगळ्यान व्हडली कॅन्डल तिणें हांगासर ब्रेक केलो तेका. सो हांगासर आतां तुमचें कितें जालें हांगासर स्टॉप लॉस ट्रिगर जालें म्हटल्यार कितें हांगासर तुमचो सगळ्यान पयलीं स्टॉप लॉस आसलो म्हटल्यार हेच्या सकयल वचोंक जायना मागीर स्टॉप लॉस तुमचो हांगा येयलो ओके मागीर हांगासर येयलो मागीर स्टॉप लॉस हांगा येयलो म्हटल्यार कितें हेच्या सकयल आतां गेलो जाल्यार तुमी विकपाचो. हांगासर समज तुमी येयलेलो तो जाल्यार तुमकां लॉस जातलेलें पूण हो हांगासर येयलो म्हणून तुमकां हांगा प्रॉफीट जालें म्हटल्यार ही जी मदली जी रेंज आहा ती तुमची प्रॉफिटाची रेंज. सो अशा प्रकारे आमी हो मुवींग एवरेजाचेर पळयलो. जर तुमकां आनी कन्फर्मेशन जाय जाल्यार तुमी कितें करूं शकता हांगासर एक ट्रेंड लायन म्हणून आसता म्हटल्यार कितें वयल्यान एक लायन येता अशी पळय म्हटल्यार त्या लायनीच्या जर जेन्ना वयर वयता स्टॉक जाणा तेन्ना तो हाय मोमेंटमान वयता म्हटल्यार फास्ट वयता हांगासल्यान. हांगासर तुमी वचता हांगासर एकदां तेका रेजिस्टन्स गावलो आतां रेजिस्टन्स म्हटल्यार थंयच्यान स्टॉक सकयल येता. सो हांगा तेका एकदां रेजिस्टन्स गावलो ह्या जाग्याचेर मागीर हांगा रेजिस्टन्स गावलो मागीर हांगा रेजिस्टन्स गावलो ओके आनी हांगासल्यान हो फास्ट ब्रेकआउट जालो हांगासर त्याच्या उपरांत हांगा सकयल येयलो. आतां आमची पोजिशन खंय जातली हांगासर एंटर आमी खंय जातले ह्या जाग्यार हांगा दोन कन्फर्मेशन गावली पळय तुमकां एक हायर टॉप्स हायर बॉटमूय गावलो आनी ही जी लायन आहा रेजिस्टन्साची ती सुद्दां ताणी ब्रेक केली. सो हांगासर दोन टायम तुमी कन्फर्म जाले म्हणून हांगासर हांवें हो ट्रेड घेतलेलो. आतां तुमकां आनी असोच एक चार्ट दाखयता तुमी तेका एनालिसीस करा घरा कडेन आनी फाल्यां पळया भितून कितें जाता तें. तो हांव तुका चार्ट दाखयता जें नांव इप्का लॅब म्हणून आहा ओके तेजेर तुमी फाल्यां एनालिसीस करा. हांगासर तुमी पळोवंक शकता जशें की तो 1 आवरचेर येयलेलो 200चेर सेम हो चार्ट सुद्दां 1 आवरचेर हांगा येयलेलो. हांगा एकदां आनी टेस्ट केलो हांगासर परत एकदां टेस्ट केलो. आतां तुमकां हायर टॉप्स आनी हायर बॉटम्स आहा थंय तेका कन्फर्मली हांगा ट्रेड करपाचो आसता. आतां तुमी म्हणटले हांगा सुद्दां तो एकदां हायर टॉप्स हायर बॉटम गेल्लो पूण हांगा कितें जातलें मार्केट हेका सपोर्ट करिनासलो. सो म्हणून कितें जालें एकदां हो सकयल येयलो सो हांगा तुमचो स्टॉप लॉस हिट जातलो आसलो तितून कांय फरक पडना कारण स्टॉप लॉस आहा तो बारीक आसतलो आनी समज टार्गेट येयले जाल्यार तुमकां व्हडले टार्गेट येतले म्हणून एक दोन फावटी स्टॉप लॉस सुद्दां तुमचो हिट जावं शकता. सो हांगासर तुमी कितें एनालिसीस करा ती तुमकां एकदां सांगता. सो हांगा तुमी पळोवंक शकता की हांगासर दोन फावटी हो टेस्ट केल्लेलो आहा. हांगासर सुद्दां एक तुमकां एक ट्रेंड लायन दिसतली ओके हेका आमी ट्रेंड लायन म्हणटा. सो ही 1 2 3 फावटी हांगा टेस्ट जाल्लेली आहा ओके हांगासर एकदां टेस्ट जाली हांगासर एकदां टेस्ट जाली हांगासर एकदां टेस्ट जाली. सो 3 फावटी हांगा टेस्ट जाल्लेली आहा. आतां तुमकां कितें करपाक जाय हायर टॉप्स आनी हायर बॉटम सोदपाक जाय. हायर टॉप्स हांगा केन्ना फॉर्म जातले आतां हो एकदां वयर गेल्लेलो आहा हो तुमकां दिसता हांगा वयर गेला ओके आतां हो हांगा सकयल येता पळय केन्ना ज्या टायमार हो हांगासर ब्रेकआउट दितलो 1211 एक 1211 हेच्या वयर जेन्ना तो वयतलो न्हू तेन्ना तुमचो फर्स्ट हायर टॉप्स हायर बॉटम जातलो फॉर्म ओके तेन्ना तुमी कितें करपाचें हांगासर एक एंट्री घेवपाची जाल्यार तुमकां कॅशान तुमी करूं शकता तुमकां फ्युचरानूच करपाक जाय अशें कांय ना ओके. सो हांगासर तुमी समज एंट्री घेतली आनी हांगा बारीकसो स्टॉप लॉस लावपाचो समज हांगातल्यान हो वयर गेलो जाल्यार तुमी कितें करपाचें परत एकदां हायर टॉप्स हायर बॉटम सोदपाचो आनी जो स्टॉप लॉस हांगा आसतलो ताका वयर करपाचो ओके. इफ तो वयर गेलो समज हांगातल्यान वयरूच वचोंक ना जाल्यार तो सकयल वयतलो तेका तुमी काय करप ना ओके. दुसरो स्टॉक सोदपाचो खंय तरी असोच जो करता ते म्हटल्यार जो 200चेर येयला आनी तुमकां ट्रेंड लायन सुद्दां दिता. ट्रेंड लायन जी हांगा तितली इम्पॉर्टंट ना पूण हो जेन्ना 200चेर हांगा आसता न्हू तेन्ना खूब बरो हांगा सपोर्ट घेता. सो तुमी ज्या हांगासर मातसो हो नोट करून दवरा चार्ट. सो हांगासर हो कितें करता फाल्यां कहो कितें हो बिहेव करता तेचेर एकदां फाल्यां लक्ष दवरा. जर हो हांगासल्यान वयर वयर वचत रावलो जाल्यार तुमी हांगासर आपले जे स्टॉप लॉस आसता म्हटल्यार जी तुमची एक्झीट आसतली हांगा तुमची एंट्री जातली तुमी खंय तरी भायर सरतले. सो तुमची जी एक्झीट आसतली हांगा वयर वयर करीत राव म्हटल्यार तुमचे जे प्रॉफीट आहा तेका आमी ट्रेल करप म्हणटा एका जेन्ना आमचो स्टॉप लॉस आहा तेका आमी वयर करता तेचे मिन्स कितें जाता की तुमी जी आपले प्रॉफीट आहा तेका वयर वयर करीत रावता आनी एक अशी जागा येता थंय तुमकां एक्झीट करप आसता. तो हो तुमचो इप्का लॅब आहा अशें खूब चार्ट आसतले तेका तुमी पळयत रावा की कशी तेंची मुवमेंट जाता ती. तर हांव आशा करता की आयचो जो व्हिडिओ आहा जी आमी कोंकणीन आयज ट्राय केला काडपाची तो तुमकां खूब आवडला आसतलो. जर तुमकां आवडला जाल्यार तुमी लायक करा तेका शेअर करा असो सबस्क्रायब करा ज्या खातीर आमचे जे गोंयांतले सगळे लोक आहा तांकां थोडी हेल्प जातली की ते सुद्दां शेअर मार्केटान कितें आपणाचें काम करूं शकतले. अशेंच जर तुमकां आनी व्हिडिओ पळोवपाचे आहा जाल्यार म्हाका कमेंट्सान सांगा की तुमकां खंयच्या लँग्वेजीन पळोवपाक आवडटले हिंदी ना इंग्लिश कोंकणी खंयची लँग्वेज तुमकां कम्फर्टेबल आहा ते म्हाका कमेंट्सान सांगा. सो हांव ट्राय करतलो की त्या लँग्वेजीन तुमच्या खातीर जी कम्फर्टेबल तुमकां तितून हांव कॉन्टेंट ट्राय करतलो काडपाची. आनी इतलें सांगून आयची जी व्हिडिओ आहा ती हांगासर हांव एंड करता. सगळ्यांचें देव बरें करूं.